इट इज डिसायडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट की वॉट एवर एक्सट्रॅक्शन केल्लें आसा 25 मिलियन टन जे DMGंक दाखयल्लें आसा इट इज अ स्टेट प्रॉपर्टी स्टेट कॅन ऑक्शन इट अँड स्टेट डज नॉट हॅव टू गिव मनी टू एनी मायनर ऑर एनीबडी सो दिस ओके दे आतां आयचे इज क्लियर डिसिजन No, they have said they have to create a fund. that is what in a fund where 10% of it 10% has to be given for benefit who have suffered truck owners आणि कोणाक अशें development अशें that is but it is to be spent by the state for the benefit of the mining affected people म्हणजे त्या एरियाचे एक गोष्ट आहे 450 मिलियन टन आता जी वेस्ट म्हणून सांगले ना जशी रद्दी म्हणून 750 मिलियन टन जे सांगले ना परत एक गजाल अशी आसा की जितके पीठ तुम्ही काढलेले आसात ते जर रिस्टोर करतले जायत तर तेका जे जाय ना मटेरियल ते तुम्ही खंयसून हाडटले अरे देयर इज अ लीगल प्रोविजन फॉर प्रोग्रेसिव्ह माइन क्लोजर प्लॅन अँड फायनल माइन क्लोजर प्लॅन इज अ मॅन्डेटरी थिंग इन अ मायनिंग तू म्हाका आय एम अ मायनिंग इंजिनियर आय एम फर्स्ट क्लास मायन म्हणजे म्हाका सगळें खबर आसा सी वॉट इज हॅपनिंग हांव तुका सांगता तू पळय कितें सांगता पळय ते परतून पुरोवपाक जाय रिस्टोर करपाक जाय सगळें मान्य पण आज जे आमचे जर पीठ आसा इफ यू गो इन कन्व्हेन्शनल मोड सी दे आर ऑलरेडी एक्सट्रॅक्टेड तू जर कितले रिफिलिंग केलें आनी परतून भरून हाडलें इट विल कम टू अ लेवल but what storage facility they have water storage facility is a wonderful thing which is there you should make use of that you are claiming for the water sources माझा प्रश्न असा इतको जर कन्सर्न असा जायत जाल्यार टेल मी हाउ why are you damaging Salauri dam which is catering drinking water to 50% of the population दोन वर्ष अरे तू पयलीं रिपोर्ट पळयला 2 वर्सां पयलीं आता मायनिंग बंद जाल्लें आसा 1 टन मायन कोण काडना पण कालचो पळयचो म्हाका 7-8 दिसाचो पयलीं मॅग्नीज कंटेंट इन Salauri dam has increased how it is increased ओपा खांडेपारच्या सांगता they are blaming they are saying only when mining is operating this leads to माणसून सांगपाक सोदता हे जर पाण्याचे सोर्सीस आसात न्हय पण सगळ्या हॉटेलार जे आसात न्हय त्यांच्यानी बोरवेल काडपाचे न्हय हे सगळे वापरपाचे पाणी त्यांच्या म्हाका रमेश बाब एक गजाल सांगात की फाटली 5-7 वर्सां भितर जी गजाल जाली जी आता सुप्रीम कोर्ट इल्लीगल म्हणटा आता ते सगळे जाले नाव वी हॅव टू सी फ्रॉम दिस पॉइंट ऑनवर्ड्स तुम्ही म्हणटा कितें की फाल्यां जर ही लीज परत दिवपाची जाली यू आर सपोर्टिंग ही स्टँड की ती ऑक्शन करपाची ऑक्शन करप बेस्ट वे कारण रेव्हेन्यू सरकाराक जाय ना आज जर सरकार सांगता की म्हणजे गेल्या 3 वर्साचे फिस्कल डेफिसीट 3000 कोटी आसा मागीर 3000 कोटी जर आमी जर हे करतले जाल्यार भरपाई करतले वसूल करतले जाल्यार ऑक्शनाक यू आर विथ हिम ऑन दिस इशू मॅक्झिमम फायदो तिजोरीचो इन्व्हेस्टमेंटाचेर 500 पटीन फायदो गोयच्या मायनीच्या शिवाय दुसरे खंयसरच बिझनेसान ना म्हाका एक गजाल सांगात जे तुगेले सांगतात की हो जो पयसो येतलो ही ऑक्शनांतल्यान तो मायनिंग डिपेंडंटाचे खर्च करतलो तुमचे जर एक्च्युअल लोन्स बीन्स जर सगळीं पळयलीं हो पयसो तुमकां पुरो कारण तातूंत भितर जे रुल्साचेर आशिल्ले मायनिंग कंपनीच्या तांकां 50% सॅलरी दिवपाचें सुप्रीम कोर्टान सांगलां हो पयसो तुमकां पुरो तुमी सातिस्वेतात पयसो पुरो जातलो पुरो जातलो तुमचे रीण सुद्दां हे करपाक पुरो जातलो सो यू आर हॅपी विथ दॅट थिंग पण तुमची मेन गजाल जी आसा ती फुडाराची त्याची मुखाल्ल्यान फिचर आमचें आसा हय एंड दॅट यू आर नॉट व्हेरी क्लियर अबाउट इट ना फिचर म्हळ्यार कशें आसा आतां कितें आसा मायनिंग कॅपिंग 20 मिलियन जे आसा ते कितें इल्लें आनी इल्लें मायज मेळपाचें आनी मागीर इल्लें कमी जालें जाल्यार आमी एक सेटल जावन मागीर इल्लें कमी जालें जाल्यार एक ओके जावपाक शकता एक पर्याय हांव सुचोवंक शकता तांकां कशें एकट्या कडेन 500 ट्रक एकट्या कडेन 1000 ट्रक एकट्या कडेन 200 ट्रक थंय कट शॉर्ट करात ना म्हणजे एक दोन जे कोण आसात ना तेंचेर अन्याय जावपाक जायना अरे ते कितें रमेश बाब म्हाका सांग जे कोणी इन्व्हेस्टमेंट केला हांव म्हणना तू कितें म्हणटा ओके आता कोणी इन्व्हेस्टमेंट केला म्हणून तेणें वचून जीव दिवपाचो तूं सांगता म्हणून अजिबात नाका म्हाका सांग तो कितें सांगता रमेश बाब तो कितें सांगता वॉट ही सेइंग तो कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा तें आयका न्ही तो कितें म्हणटा की तोय तुजे फेवरेट उलयता की आतां सद्याक कॅपिंग करनाका इतले क्वॉन्टिटी दिया आनी मागीर स्लोली दिया म्हणजे पीपल कॅन गो टू फेस तू आतां कितें म्हणटा की 500 ट्रक घेतले म्हणटा मरा कोणी इन्व्हेस्टमेंट करता मरा रमेश बाबाची गजाल जी आसा की तुमी 50 60 70 ट्रक घेवन बसल्या तुमगे कांय ना ते कमी करा म्हणून हे तुमकां पडटा ही गजाल खरी पयली दुसरी ही तुमकां पडटा काय पडना ना पडपाचें ना कितें आसा एक बिझनेस म्हणून लोकांनी घेतली गाडी घेतल्यो त्या टायमार घेतल्यो आमी सांगपा म्हळ्यार एक पयलीं गव्हर्मेंट आसा तेन्ना एक 2 वर्सां पयलीं आमी कितें सांगलें आमी फर्स्ट चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळे तेन्ना त्या टायमार आनी कितें सांगलें
रजिस्ट्रेशन मातशी कमी कर म्हणून आमी पर्सनल वचून त्या टायमार सांगलें कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना रस्ते ना अशें पसून आमी त्या टायमार सांगलेलें मातशें कमी कर म्हणून सांगलें पूण तें आमी जालें ना मागीर कितें आसा रेट मेळ्ळे आनीक मार्केट मेळ्ळें म्हणटकीर एकदम लोकांक बिजनेसान नवे नवे कोणी बिजनेसान जाल्ले वाडोवंक लागले मागीर अशें जालें मागीर सो तुमी ते म्हणटा कितें ते सांगता तुमकां पडटा की 10-10 15-15 बी ट्रक घेवन बसल्या ते कमी करात आपुणशे तुमगेल्या सगळ्याक दिसाक एक ट्रीप तरी मेळटली आर्ग्युमेंट हो आर्ग्युमेंट तुका शॉर्ट आउट करून 12,000 ट्रक आसा पळय 12,000 रजिस्टर जाल्ले उलय लोकांचे आमकां नाका 12,000 कोण सांगला 20,000 ट्रक आसा रे 25,000 आसतले पण मायनिंग चलता हय मायनिंग चलता म्हणून अरे रजिस्टर्ड ट्रक 20,000 आसतले निलेश 25,000 आसतले मायनिंग चलता मायनिंग चलता मायनिंगाचेरच चलता म्हणून 20,000 ट्रक म्हणून तुम्ही सातत्यान सांगले आणि आमकां हॅमर करपाक लागले हांवें सांगले सी अरे मायनिंग मायनिंग तांचो आर्ग्युमेंट असो सद्याक 12,000 रजिस्टर जाल्यात सो सद्याक त्यान 12,000 आयले पयले कित्याक लागता आमकां दुसरी गजाल आहा ती डीम्ड एक्सटेन्शनाची गजाल आहा ती तुमच्या सरकारान केल्ली तुमकां दिसना तुमी लोकांक फोंडां उडयली म्हणून तुमी जर आतां म्हणटा लोकांक फोंडान उडयले म्हणून 2007च्यान जे जालें ते आतां रायट जालें रॉंग जालें ताचेर हांव उलोवचो ना कित्याक मॅटर इज सब्जुडायज इन सुप्रीम कोर्ट दिले मरे तूं सबसिडी करता आज डिसिजन दिले मरे कसले इंटरप्रेट दे हॅव क्लियरली स्पेसिफाईड कसले इंटरप्रेट ना कसले इंटरप्रेट म्हणून सांग क्लियर करता तुका जी आतां ऑर्डर दिल्या हांव तुका सांगता जे आतां सुप्रीम कोर्टान म्हणला कितें 2007च्यो ताजे ज्यो लिजीस आसल्यो डीम लिजीस आर इलिगल जालें मरे इट इज अ क्लियर सबसिडीज लेट मी फिनिश सबसिडीज म्हणनाका सबसिडीज म्हणनाका सांगता का सबसिडीज ओके ओके लेट बट आई विल नॉट गो इनटू योर टेक्निकल योर टेक्निकल ओके लेट हिम फिनिश तो जे म्हणटा 2007च्यान जावन लोकांनी फोंडान उडयले ते पिरियडान लोकांनी बिझनसूय केलो म्हजें तरी आतां मत की हाजे पयलीं काँग्रेस पार्टीन खुबशे गजाली जाल्या पळय आमी काडून सरळ आमी कांयच करूंक ना अशें म्हणपाक हांव वचना पण आतां जो टायम आसा तूं आमची मिस्टेक म्हणटा म्हाका एक सांगात 2 वर्सां तुमचें गव्हर्मेंट आसा आज आमी फ्युचर पळोवपाची गरज आसा गव्हर्मेंटा कडेन एनवायरमेंटल पॉलिसी गव्हर्मेंटा कडेन मायनिंग पॉलिसी तयार आसा कित्याक हांव तुमकां आज जी ऑर्डर मेळ्ळा न्हय फाल्यां नाव द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट इन द सेंट्रल गव्हर्मेंट फॉर लीज No, listen to me, no. But do you have the policy, mining policy or environmental policy in place? Do you have a proper road? Do you have a state government करना मुझे सांगता है खबर Do you have a road map for the truck owners or barge owners? How it is going to go? Because you have because government is not serious. Department of Electronics. Yeah. See, there are about 12,000 trucks. Since we are in the same Goa Mining People's Front, 12,000 trucks are registered with the Goa Electronics. Now suppose there are 20,000 trucks and 8,000 trucks are not registered. Correct. With DH. That is their problem. So why should we worry about प्रधान वो प्रश्न हा की आमच्या बार्जीकडे एक प्रमोद की त्यांनी सांगला की जे रजिस्टर्ड ट्रक आसा DCM व्हेरीफाय केला तांकां मेन गजाल ही हा की तुमची सरकारान लोकांक सांगलें की आज स्टार्ट जातलें फाल्यां स्टार्ट जातलें परत स्टार्ट जातलें बट तुमकां खंय तरी पुरेपूर कल्पना आशिल्ली की तें बाबा पयलींच्या स्केलीचेर स्टार्ट जावचें ना तरी आसतना तुमी आतां तांचें आसा तें ऑलमोस्ट 1/3 जालें सेम न्ही गजाल तुमी केन्नाच तांकां एक पर्याय तयार करून दिवपाचेर इल्ली तकलीफ व्हडली ना कसले पर्याय तुमी तांकां खंयच्याच परिस्थिती भितर वे आउट दिलो ना आनी आज आमी ताण लागतकीर बाय कशे वे आउट तूं सांग मरे कशें दिवपाचें तू सांग देयर इज नो वे आउट ना तू सांग मरे पण आज तू कसं करतलो तांकां 20 मिलियन टनाचेर आज ते सांगता न्ही आज पासून 20 मिलियन टन जे दिला म्हणजे 200 अराउंड 2 crores tons it is I feel and I hope it is leaded only it is on fresh excavation if that is so you are what is basing your whole premise on dumps it has to be how can you अरे म्हाका सांग तांकां ट्रक घेतले आता तांकां कितें तूं ट्रक वीक म्हणपाचें तू वचून आनी कर्नाटका वच म्हणपाचें तांकां गोंयकारांक कर्नाटका वच म्हणपाचें बट युअर होल प्रिमाइस इज डम्प्स आमकां सो ते 20 मिलियन आणि हे एक पयलींचे वर काडले 20 मिलियन 40 मिलियन स्लोली करून त्यांचे ट्रक पोन्ने जातले तांकां न्यू ट्रक आतां गव्हर्मेंटान न्यू मायनिंग ट्रक बॅन केल्ले मरे प्रकाश बाब आतां न्यू ट्रक येवचे ना सो हुएवर इज देयर तेंचे स्क्रॅप जातले वो खंय तरी काबार विकतले एंड इट स्लोली विल कम टू अ स्टेट वेर 20 मिलियन टन्स इन अ इयर वी कॅन एक्सपोर्ट हे पडटा म्हणून की इट हॅज टू बी डम्साचेर जे सरकार आपली सगळे जे कॅल्क्युलेशन बेस करता हे कितले लॉजिकल दिसता इंटरनॅशनल मार्केटान डम्पसाक कितलो कॉस्ट आहा पळय आतां तर तांकांच खबर आहा जे लोक मागता पळय तांकां पण म्हाका दिसता न्ही तो 20 मिलियन टनच आसचो
ना 20 million tons आसतो कॅपिंगाचेर ऑन एक्सट्रॅक्शन वी आर ऑल्सो फॉर इट. तू कितें म्हणटा इवन ट्रान्सपोर्टेशन धरून एक्सपोर्ट करतलो न्ही तू एक्सटेंशन करतलो तेन्ना एक्सपोर्ट करतलो. Existing आसा. एक्झिस्टिंग आसा काढलेले 750 मिलियन ते म्हणटा 750 मिलियन टन आसा. I'll explain. See what happens. 20 million tons is the fresh mining to be extracted if there is a range of 55 to 58 grade of iron ore. Correct. Now what are the dumps? The one which could not have been exported was required to be kept as tailing and has to be kept in a certain designated area. Correct. Therefore it is to be dumped. Therefore we call it dumps. It doesn't mean it doesn't have iron Fe content. So if today they have got a market of say let us say 42 grade of iron ore. Okay, today earlier you were not getting 68 grade iron ore, but today 68 grade iron ore is available in Brazil, Australia, Peru, South Africa. Now if that 68 grade of iron ore is made available to the Chinese at a cheaper price, plus this they are getting at a throwaway price, then their furnaces are ready for taking 55 grade iron ore. So that blending today they are doing in China, which earlier we were doing with getting Karnataka ore, blending it with the local ore and then achieving 50 to 55 grade. Not only that, 42 grade iron ore was also used for making roads in Gulf, also used for making cement. So these are the alternate purposes. The only problem is that whether the prices remain stable enough, okay, to match up with the prices of the 68 grade iron ore in the international market. Correct. And this 2 वर्साची लॉस झाला पळय आता आमकां मार्केटान एंटर करपाक. सो इट इज लायक इफ यू आर स्टेइंग इन गोइंग टू वन रेस्टॉरंट, इफ इट स्टॉप्स यू आर नॉट गोइंग टू हॅव स्टॉप युअर इटिंग फूड ऑर तुमचे कडेन मार्केट आसा. सो इफ दॅट इज द केस देन यू विल गेट दिस सेल. तुम्ही म्हणटाले डम्साचेर पॉइंट करता गव्हर्नमेंटाचे क्लियर कट आसा ते धाडल्यार तुमकां कितें प्रॉब्लेम एक मुद्दो हांगासर आमी पूर्णपणे विसरून गेल्ले आसात. आता कित्याक ते नकळो पण एक सांगता. 2004 एक पॉलिसी जाली इल्लिगल मायनिंग, ट्रान्सपोर्टेशन आणि स्टोरेजचेर अंडर सेक्शन 23C MMDR 1957 जालें. तितरसून जालें कितें की तुमी इल्लिगल ब्लॉक करपाच्या ऐवजी ट्रेडर्सांक दिले. 433 ट्रेडर्सांक जन्माक घातले. बरोबर. आणि ह्या 433 ट्रेडर्सांक जन्माक घातलेली ओर येयली खंयसून, कशी येयली तांकां. मागीर त्याच्या खातीर ऑपरेशन खातीर जे ट्रक येयले न्हय ते तुमी मायनिंगचेय धरतात. त्याच्यामुळे घोळ इतको जाल्लो आसा. आणि ही पॉलिसी केन्ना जाली तेन्ना जे BJP सरकार आसा तेन्ना पासूनच मायनिंग मिनिस्टर आसा दिगंबर कामत. आणि इट इज अल्ट्रा व्हायरस. यू कॅनॉट आस्क एनीबडी टू बी अ ट्रेडर आणि त्याचे रजिस्ट्रेशन करप. 433 ट्रेडर्सांचे. त्याच्यानंतर व्हेरिफिकेशनच्या नंतर असे दिसले की भितरले एकटोय ट्रेस आउट करूंक शकना पुलीस. 100च गावले. 2004 जावना रजिस्टर ते सगळे माझ्याकडे आसा. 2004 जावना. माझ्याकडे आसा. 2004 जावना. 2004 जावना. 2008-7 तेन्ना व्हेरिफिकेशन अमेंडमेंट करून केल्ली आसा. बेसिक जे आसा ना तू पळय म्हणटा पळय तू पळय म्हणटा पळय स्टेटमेंट करता पळय इतले ट्रेडर झाले म्हणटा पळय ते खंयच्या वर्सा जाले ते क्लॅरिफाय कर. तू 2004 ओके 2004 पॉलिसी जाली. आता हांव तें सांगता 2004 जर जाल्ले सो मेनी ट्रेडर्स आर नॉट रजिस्टर्ड. दोज वॉज गिवन ताका पळय ट्रेडिंग लायसन्स टू बी बिकॉज वर्ल्ड इकॉनॉमी वॉज ओपनिंग अप. दॅट इज द टायम वर्ल्ड इकॉनॉमी वॉज ओपनिंग अप. एवरीबडी हॅड टू ओपन आउट. इंटेन्शन वर नॉट टू रॉब. इंटेन्शन टू हॅव अ पर्स्पेक्टिव्ह म्हणजे खंय तरी बाबा खंय बरें जावचें. इंटेन्शन वॉज आता उदक तुम्ही म्हणलं कोण मॅक्झिमम रेव्हेन्यू दितलो ताका ऑप्शन. आय एम जस्ट मिक्सिंग. म्हाका तुम्ही एक सांग कॅन यू प्रिव्हेंट समबडी फ्रॉम डुइंग That's what I'm saying. That is what I'm saying. How can you stop anybody? आता आज framework can you prevent someone from doing business? आज गोयचे मायनर कर्नाटका गेल्ले महाराष्ट्र गेल्ले. I am fitting in the legal framework. Can you stop me? ओके बरोबर आहा ताजे बरोबर आसा. 433 ट्रेडर आशिल्ले आमच्याकडे. अरे सोदपाक गेले एकूय जाग्यार ना. एकूय जाग्यार ना. आणि आज दाखोवपाचें कोण तरी. हेच मांडणार आहा पळय तो काय सांगता पळय पूण इतकी वर्सांचे आशिल्ले पळय. अरे रमेश बाब सांगता पळय तू आयकना प्रमोद तू आयकना. लोकांक नांव आशिल्ले 26 ट्रेडर गोंयान आशिल्ले. See, but internationally, iron ore is bought and sold through traders only in the international market. ट्रेडर्स खंय गेले. That is what when it happened. It is not happened in 2001. तू म्हणता कितें तांचे काळा तयार झाले. पण कोणाच्या काळाना त्यांना स्टेटमेंट करू मरे. रजिस्टर करू मरे. ना हांव तुका फुडले म्हाका आपण हांव तुका फॅक्ट सांगता. ट्रेडर जर जाले तुम्ही कितें म्हणटा पॉयंट हांव कंप्लिटली अग्री करता की तांचे ट्रेडर्साचे सारखे व्हेरीफाय करून आज जर तांकां सोदतलो जाल्यार खुबशे जाण मेळना म्हणून हांव मानता.
जे ऑफिसर्स आणि कोण हे रिस्पॉन्सिबल आहात दे हॅव टू बी हेल्ड अकाउंटेबल. बरें डिपार्टमेंट जबाबदार त्याका अख्खे मायनिंग डिपार्टमेंट जबाबदार. तुवें स्टेटमेंट चालू केला तेन्ना बीजेपी गव्हर्नमेंट 2004 आशिल्ले अशें म्हणले पॉलिसी केली त्याच्यानंतर त्यांच्यानी ते ट्रेडर्सांक अशें तुम्ही सांगा अशें सांगा जेन्ना तू ब्लँक पार्टीचे काय पडवना तशें आणि नाही ते